सुरू करता. केसोटी लक्ष्मीनारायणाचें नांव घेता, कापरेश्वराचें नांव घेता, चाफेश्वराचें नांव घेता, जेटीश्वराचें नांव घेता, रुंडेश्वराचें नांव घेता, बोगदेश्वराचें नांव घेता आनी देव दामोदराचें नांव घेता. देवाचीं नांवां पयलीं कित्याक घेतली तर हांवें म्हाजो जो एक्टिविजम आहा तो आजून मेरेन तरी निवळ एक्टिविजम केला आनी देवाचें नांव छाती ठोकून नांव घेतलां कितें जाता तें जावं म्हणून. आतां हो जो कोळसो हो मुद्दो आहा हो गेली 5 वर्सां जालीं हांव हे कोळशाचेर आवाज उठयतां आनी म्हाज्या परीन हांवें प्रयत्न केला. हांवें कोणाक फोर्स करूंक ना, कितें कोणाक जबरदस्ती करूंक ना. फाल्यां सगळें अशें जावं नाका की हो पॉलिटिकल बेनिफिटा खातीर करता म्हणून. पूण म्हाजो आवाज तुमचे मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो आनी कालूय प्रयत्न केला आनी फाल्यांय प्रयत्न करतलो. आयज तुमी एक उल्याचेर सगळीं जाणां धांवून येयली. कितें सगळें आयज मिलिंदाकूय सांगलें, शेखराकूय सांगलें, सचिन भगताक सांगलें, शेखर दाबोलकराक सांगलें, सगळ्यांक सांगलें, अरविंदान सांगलें, सगळ्यांक दयाक बियाक सगळ्यांक एक शब्दाक म्हटलें तेंच्यांनी मान दिवन आयज तुमी तेंच्या शब्दाक मान दिवन हांगा उबी आसा. तुमचे कडेन एकूच मागता हांगा राजकारण मिक्स जावपाक जायना. फाल्यां म्हाजेर टिका जातली हो भारतीय जनता पार्टीच्या लोकां वांगडा उबो रावलो म्हणून. हांव मुरगांवच्या लोकां वांगडा उबो रावला, म्हाज्या भाव भयणां वांगडा उबो रावला. कालूय उबो रावलो आनी आयजूय उबो रावतलो. म्हाका गाळी सुद्दां कोणी मारले म्हाका कांयच फरक पडना. हांव आयज म्हाजो एकूच मुद्दो आहा हो कोळसो ल्हान भुरग्यांक त्रास करता आनी तो ल्हान भुरगो सुयश मरतो तो काल उलयला हांगासर आनी तेणें जें कितें उलयलां न्हू शब्दान शब्द आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी आयकला आनी तेजो व्हिडियो गोवा, कर्नाटका, महाराष्ट्रान सगळे कडेन व्हायरल जाला. एक ल्हान भुरगो तुमी आयज जे येयले न्हू तेचो व्हिडियो पळोवन येयले हांगासर. कित्याक तो लास्टाक त्या व्हिडियोन रोडलो, दुख्खां काडली त्या भुरग्यांक. कितें सो आमी जाणट्यांनी आयज जाणीव करून घेवपाक जाय की आयज जेन्ना डेमोक्रेसीन आमकां हक्क दिला उलोवपाक आमी कित्याक उलयना. तुमकां खबर आहा कोळसो म्हटल्यार हें मरण. हो कोळसो कोणाचें कांयच बरें करचो ना. हो JSWचें बरें करतलो, अदानीचें बरें करतलो आनी आमच्या आमदाराचें बरें करतलो. आमदाराचें म्हणटू पोट फुटलां. हांव डायरेक्ट सांगता तेणी फाल्यां म्हजेर केस घालूं नाल्यार कितेंय घालूं. तो आयज जें बुरशें कोळशाचें राजकारण करता न्हू कोळशाचो पयसो कोणूच हांगा पावचो ना. हो बसलोलो सत्याचो जागेकार आमचो आहा न्हू कोळशाचो पयसो कोणाकूच पावचो ना. कित्याक दुसरे दुयेंस ठेवून केल्लो पयसो तो. आतां तो फाल्यां खंय मिटींग घेता थंय. आतां इतले दीस तेचे दोळे फुटलेले आनी कान फुटलेले. कितें तेका इतलो तेंप आतां लोकांनी सांगलें तेका, तेच्या स्वताच्या लोकांनी सांगलें तेका भाई वास येता मरे. भाई कानान आयकोन घेयना. आनी आतां ती बोट वचपाची जाली. फाल्यां मिटींग कित्याक खबर आहा ती बोट वचपाची जाली. आतां ती बोट वयतकूच मागीर तो मिटींग घेतलो आनी तो कोळसो जो सकयल आतां अनलोड केला न्हू तेजें कॉन्ट्रॅक्ट मागतलो मागीर फाल्यां मिटींग घेवन. हो तुमच्या आनी आमच्या मोगान न्हू ते उगडास दवरात. आनी फाल्यां कोण तेच्या कडेन लोक जे उबे रावतले न्हू तुमकांय सांगता बुरशें राजकारण करून तेच्या कडेन उबे रावं नाका. तो आपली पोळी भाजपाक सोदता. अरे आमदार मरे तूं. आमदारान एसेंब्लीन उलोवपाचें आसता. रस्त्यार आंदोलन आमच्या खातीर करूंक जाय. हक्का खातीर आमी झगडटा हांगासर. कितें आयज आमदारान थंयसर लॉ मेकर म्हटलें तर तुमकां जाल्यार तुमी ते सगळे कायदे एसेंब्लीन बसून करपाक जाय. तुमी उलोवपाक जाय की म्हाज्या लोकांक कोळशा खातीर त्रास जाता, म्हाज्या लोकांक उदीक कमी येता. हें एसेंब्लीन ह्या आमच्या आमदारान उलोवपाक जाय. जाल्यार हो हांगासर प्रोटेस्ट करपाक सोदता. हेका आमी प्रोटेस्ट करपाक हाडलेलो. प्रोटेस्ट आमकां कळटा मरे करपाक कशें करूंक जाय तें. अरे वेस्टर्न इंडियाच्या लोकांनी प्रोटेस्ट केलो आनी तूं तेंकां तेन्ना साथ दिवपाक येयलेलो. कितें केलें आयज ते लोकांचें बरें कितें केलें तूं वेस्टर्न इंडियाच्या लोकांचें? कितें रे तूं थंयसर गेलो जाल्यार पदी दाखयता मरे तुजे कडेन. सो आयज म्हाज्या हिसपान लोकांनी जाणीव करून घेवंक जाय. आमी एका नरभक्षाक निवडून हाडला जो आमकां कोळसो आयज खावयता आनी आमच्या भुरग्यांच्या लायफा बरोबर खेळटा. हो जो कोळसो आमकां आतां जो वास जो येतालो तितून जोम सुद्दां जायनासलें. आमी एकामेकाक सांगताले वास येता. मदीं हांव 15 दीस नासलोलो. कोणी तरी उठयलें आमदाराच्याच मनशांनी शंकर पळजीकर सेट जालो म्हणून. शंकर पळजीकर कोणी पयशे दिले आनी आतां तो शंकर पळजी हेच्या फुडें व्हिडियो काडचो ना म्हणून. कितें आतां शंकर पळजी कुणी सेट केलो आनी कसो सेट केलो तो म्हाका खबर ना. सो आयज हो जो मुद्दो आहा कोळशाचो हो तुमकांच त्रास करिना, मुरगांवच्याच लोकांक त्रास करिना. तुमकांय सांगता ह्या कोळशा खातीर बरेंतले बरे गोंयचे एक्टिविस्ट झगडटात. हो वेलसांव, कांसावले, माजोड्डा हांगासर मेरेन सावड्ड्या मेरेन हो कोळसो लोकांक त्रास करता. हो कोळसो दोनापावलच्या घरांनी मेळटलो तुमकां वचत जाल्यार. हे पोल्युशन दोनापावलच्या घरांनी वयता. वर्सान 2 नाल्यार 3 फावटी मडगांवां हे कोळशा खातीर प्रोटेस्ट जाता. ल्हान कॉलेजीची भुरगीं हालींच मडगांवां
आमच्या लोहिया मैदानाचेर प्रोटेस्ट जाल्लो कितें ल्हान ल्हान भुरगीं प्रोटेस्ट करता जनजागृती करता कित्याक तर हो कोळसो आमकां नाका म्हणून आयज हांव तुमकां सांगपाक सोदतां थोडे जाण म्हणटा एअर पोल्युशन नाका कोळशाची क्वॉन्टिटी कमी जावंक जायी कोळसो बरे भशेन हँडल जावंक जावो कितें तुमकां एक सांगता हे गोश्टी नाका आमकां एकूच आमचो डिमांड आसपाक जाय आमकां गोंयांत कोळसो नाका हो कोळसो आमकां जो मरण दिता आमकां दुयेंसां दिता तो कोळसो आमकां नाका कॅन्सर जातकूच एडवर्टायजी येतात सोशल मिडियाचेर फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर पयशांची गरज आसा म्हणून 2 लाख जाय 3 लाख जाय 5 लाख जाय 10 लाख जाय गरीब फॅमिली सो म्हाका एकूच सांगा ही परिस्थिती हाडच्या पेक्षा आमी हो कोळसोच काडलेलो कित्याक वायट हो कोळसोच काडया न्हू आं तुमी म्हाका एकूच आवाजान सांगा आमकां हो कोळसो जावप आमकां हो कोळसो जावप सो आमच्या आमदारान हें आयकोनी आनी ताका देवान बुद्धी दिवनी आनी जर असेंब्ली सेशन आतां उरलेलें आसा जाल्यार त्या असेंब्ली सेशनान ताणी उलोवनी की मुरगांवचो लोक म्हणटा आमकां गोंयांत कोळसो नाका आमकां गोंयांत कोळसो नाका आनी लास्ट हांव आमदाराक मेसेज दिवपाक सोदतां तूं जर हे कोळशाचेर जर पोट भरता आनी आमच्या लोकांक जर मारून उडोवपाक सोदता जाल्यार आमी तें जावपाक दिवचें ना सो फाल्यां जे लोक तेच्या प्रोटेस्टाक वयतले तांकां हांव रिक्वेस्ट करता ताका प्रश्न विचारा इतले दीस तूं न्हिदलोलो रे काय म्हणून देव बरें करूं